क्रिस्त ते म्हणजे बो मोगचेनो संतोष पावता सुवार्ताडू आम्ही जेजूच्या येण्याक राखून असां जेजू खंडीत वेतलो आणि त्याच्या ओखलेक वरेच जावन तो वेतलो आणि ह्या वेळार आमी जुवांक केल्लें उगडापण वाचचें बरें तें एक वर्तें बेसांव आसा प्रत्येक जावन जुवांचें पुस्तक शिकल्यार आमी तें वाचया ಒಂದನೇ ಅಧ್ಯಾಯ तिसरें वचन ह्या प्रवादाची उतरां प्रगट करतलो बागी ह्या उतरांक कान दिवन आनी बरयल्ल्या प्रमाणे चलतली बागी कित्याक निर्मेलो वेळ लागीं पावला ह्या प्रवादाची उतरां प्रगट करतलो बागी ह्या उतराक कान दितलो बागी आनी तातूंत बरयल्ल्या बरी चलतलो बागी जावन आसा कित्याक वेळ लागीं पावला तर मगच हे बेसां आमी होगडून काडचें नाका ह्या वर्सा आमी विस्वास आसा जेजू बेगी वेता त्या खातीर आमी हो बूक शिकया हे उतार शिकया आनी आमकांच देवाच्या उतरांत बांदून हाडया आनी त्याच्या येण्याक तयार जावया बरें हांव तुमचे कडेन विनंती करता एक यूट्यूब सबस्क्रायब करा आनी आमची पेज लायक करा करतना तुमकां विडियो डायरेक्ट घरा तुमच्या फेसबुका या युट्यूबार तुमकां सबस्क्रायब केलेला नोटिफिकेशन मेळटा तितलेंच न्ही आनी तूं आमकां कुमोग जाता सुवात प्रगट करचेंत सबारांक उतार पावयेत आनी सबारांनी देवा थंय येवंक मदत करता तर मगच न्हू ये आमी शिकया आमी जाणाव मगच न्हू देवाची सभा जेजू क्रिस्ताची सभा 2000 वर्सां पयले एक मिरेकल म्हणटा आमी अद्भुत रितीन जल्मली कोणी चिंतूंक ना कोणी जाणा इवन जुदेवानी चिंतूंक ना या कोणी चिंतूंक ना ही अद्भुत तरान जल्मली आनी तशेंच ही सभा अद्भुत तरान वेतली अद्भुत तरान जल्मली अद्भुत तरान वेतली तुमी सभा टॉक्स म्हणजे आयकून असो पुरो आमी रॅप्चर म्हणटा तो ग्रीक शब्द जावन आसा हर्पिजो म्हणसो ग्रीक शब्द जावन आसा रॅप्चर म्हणटा इंग्लिशान म्हणटा आमी कॉट अप कोंकणीन म्हणटा उकूल मेले कन्नडान म्हणटा होयल पट्टरू अशे आमी जायते शब्द दुसरे भाशेन आसात आमी सदांच आमी रॅप्चर म्हणटा रॅप्चर उलो शब्द बायबलान खंडीत ना पूण तो ग्रीक शब्द ग्रीक हर्पिजो म्हणटा कॉट अप तशें मगच न्हू आमी सगळे राखून आसा जेजू वेळ लागीं जालो तशें आज आमी पळयता सांत पावल म्हणटा कोरिंथकारांक बरयल्ल्या हद्नैदने अध्यायांत ते पळय खाले म्हणटा सांत पावल हद्नैदने अध्यायांत 50 वचन अशें म्हणटा सांत पावल म्हणटा अशें सांगता अशें आसता भावानो इतलेंच हांव तुमकां सांगूंक सोदतां रक्तम आसा देवाच्या राज्यांत वांटो आसचो ना वा जें कितें विनाशी आसा तें अविनाशी आसल्यांत वांटो घेवचो ना रक्तमासी म्हणल्यार ही रक्ताची ही कूड जावन आमची रक्तमासाची पातकाची कूड ह्या कुडीक तें खंडीत वांटो आसचो ना त्या खातीर सांत पावल आमकां जागयता आमी आज ह्या संवसारांत आसतना जेजू क्रिस्ताक आमचो सोडूनदार धनी सोमी म्हण वळखूंक जाय ताचें तें जियोंक जाय नवी रचना जावंक जाय born-again जावंक जाय तें मात्र आमी सरकार वचूंक शकता म्हणटा कितें जेजूची उतरां बर्नार जल्म जायनातले खरीत कोणाक म्हणजे बापाच्या घरा देगोवंक जायना तें कशें जावचें आमी सम्याक म्हजो सोडूनदार म्हजो रक्षक हांव एक पातकी म्हज्या ताच्या रक्तान हांव नितळ जाल्यां ताचे कृपेन आमी जियेता उतार घालून येता आनी दिसान दीस ताचें तें वाडटा ती आमच्या एक नवी रचना जसो गुर्त जावन आसा मगच्यो आनी पुटी वाचता ती 54 वचन अशें म्हणटा आमी पळय ती 54 वचन आनी हे विनाशी कुडीन अविनाशीनपण आनी हे मरणवंत कुडीन अमरपण नेसल्या वेळार पवित्र पुस्तकाची संगणी घडोवन येतली ही संगणी घडोवन येतली 55 वचन 55 वचन म्हणटा ये मोरना खंय आसा तुजें जैत ये मोरना खंय आसा तुजें कोंच पतकस मोरनाचें कोंच आनी नियमसाचें पतकाचें बोळ पूण आज तुमी जेजू क्रिस्ता मारिपात आमकां जैत दितल्या देवाक जावं वर्गां ती जेजू क्रिस्तान ही पतकाची कोंच नाश केल्या आनी आमकां ताणें जिवीत दिलां हांव तो आमी विस्वासून ताचें तें जियोंक जाय आनी फुडें आनी कडेन आमी पळयता सांत जुवान बरयल्लें पत्र 3 अध्यायांत 2 वचन अशें म्हणटा मोगचें न्हू आतां आमी देवाची भुरगीं फुडें आमी कितें जातालें तें आमकां येदोळ पर्यंत उगडापें जावंक ना पूण हें उगडापें जातना देवाक आमी आसा तसो प्रत्यक्ष देखताले जाल्यार ताचे सारकी जाताले
म्हूण आमी जाणा म्हळ्यार जेजू क्रिस्तान की प्रत्यक्ष जावना तो प्रत्यक्ष जाता हें आमी जाणाव तो प्रत्यक्ष जाल्ल्या वेळा तो कसो दिसता की आमी तशेंच दिसताल्यो ताका आमी मुखामुखी पळयताल्यो आनी आज आमी पळयता जायती जेजू क्रिस्ताची पिंतुरां लोक करता आनी जेजूचें पिंतूर म्हणटात मगचे न्हू आज जेजू क्रिस्त पिंतूर त्या मनशान केलें पिंतूर जावन आसा जेजू क्रिस्त तसून आमी जुवांच्या उक्तापणाच्या पुस्तकांत वंदनेद्यांत आनी दानियल प्रवक्त्याच्या पुस्तकांत वाचतना आमी ती पळया आज जेजू महिमेवन जावन आसा हे पयशांक करचें तो जेजू क्रिस्त न्ही थोड्यांनी म्हणचें आसा जेजू क्रिस्त एका काळार मासा कुडीन जियेलो ताका आमी पिंतूर करता पूण देवाचें उतर म्हणटा हें जें केलां ताणें पातक रडून देवा तें बदलाचें म्हणटा त्या खातीर पिंतुरांत पुरा तुमच्या घरांनी या तुमच्या खंय पुरा दवरल्यार देवाचो शिराप कित्याक देवाच्या उतराक विरोध जावन आसा तुमी उतर वसा पयर म्हाका एका भयणीन विचारलें 12 वर्सां मागीर तिची भेट जाली ती म्हणाली आज सकाळी बायबल बदलेत का हांवें तिका डायरेक्ट सांगलें म्हाका हितून तूं कुडसिताय म्हणून ती म्हणाली आज काल पत्रापी लोक तांकां खुशी आहले बरी बायबल ताका हांवें एकच जाप दिली म्हाकाय हो दुबाव आसलो एका काळार हांवें बायबल वाचूंक सुरू केलो आनी देवा कडेन मागलें देवाच्या आत्म्यान म्हजे दोळे उक्ते केले आमी दुसऱ्यांक दुसोवच्या बदलाक आज हर एकल्याच्या घरा हर एकट्या कडेन बायबल आसा तो वाचचो बरो आनी देवाच्या पवित्र आत्मा आमचे ते आसा म्हणची आसा लोकांनी नातल्यार तर पवित्र आत्म्या कडेन तुमचें तें आसा खंडीत तुमकां देवाचें उतर शिकयतलो ताचे कडेन विचारा तो खंडीत तुमकां शिकयतलो त्या खातीर वेळ पाड करनाकात दया करून उतार शिका आमी पळया तेन्ना तुमकां स्वागत करता जुवाच्या उगडपणाच्या विशयान हांव शिकयता ह्या दिसांनी कित्याक जेजू येवचो वेळ लागीं जालो आमकां आमी तयार करी जाय आनी ताच्या येण्याक आमी तयार करी जाय आनी एक वचन पळयता आमी कोरिंथकारांक बरयल्लें पत्र 5 अध्याय 1 आनी 2 ते वाचता संवसारी आसा तें आमचें बिडार म्हणजे कूड म्हणलो आमचो तंबू मोडून गेलो जाल्यार देवान तयार केल्लो म्हणजे हातांनी बांदीन घातलेलो ससनाचो निवास आमकां सर्गार तयार आसा म्हूण आमी जाणाव ह्या बिडारांत आसतना आमी सुस्कासून नासाव राखून आसाव कित्याक आमचो सर्गीचो निवास नेसना बरी आमकां पोरण्या बिडारा वयर घालूंक आमी चड आनी चड अत्रेकता मगचे न्हू अशें आसतना आमकां तयार करया आनी देवाच्या येण्याक आमी राखया आनी एक तुमकां उतर वाचूंक कशें येता आनी एक घडी सांगूंक आसता आमी पळयता आमी जेजूच्या येण्याक राखचे विस्वासी जाल्ल्यांनी जेजूक पातयेल्यांनी नवी रचना जाल्ल्यांनी तुमी जर नवी रचना जावन दया करून वेळ पाड करनाकात आमी हर एक गाडी देवाक मुखार पळयचें बारीक गरजेचें जर आमी क्रिस्तांव म्हणटा हें आमी जाणा सुजे फिलिपिकाराक बरयल्ल्या 3 अध्यायांत 20 वचन अशें म्हणटा आमी जाल्यार सर्गींचे नागरीक थंय जावन येवचो आसा त्या सोडूनदार सोम्या जेजू क्रिस्ताची आमी आतुरेन वाट पळोवन आसा सर्व वस्तू आपणाक काल करूंक शकतले आपले पदवेन आमची किरकोळ कूड रुपांतर करून ती आपले महिमेभरीत कुडीचे स्वरुपाक तो हाडटलो मगचे न्हू देवाचें उतर आज आमी म्हणटा तो सांत हे बरें बेश्टें मगचे न्हू जेजू येतलो तो मात्र आज आमी जाणा पाव साहेब कितें करता वन वर्ल्ड गव्हर्मेंटान ताका मुख्य स्थान आसा वन रिलीजन मगचे न्हू सालवासांव तुमचें म्हजी एक जोडटी जडाय रोमन कॅथोलिकां खातीर जावन आसा देवान म्हाका निर्मिला सत सांगता हांव सत तुमी जर आयकतात आनी घालून येतात तुमकां सुटका खंडीत मेळटली आनी एक कडेन आमी पळया तिताक बरयल्लें पत्र सांत पावलो तिताक बरयता 3 अध्याय 13वें वचन आमी पळया तें तिताक बरयल्लें पत्र सर्व अधर्म आनी संवसारी आशा सांडून ह्या संवसारांत नितीन आनी भक्तीन जिवंक आनी आमच्या वर्त्या देवाच्या आनी सोडून जेजू क्रिस्ताच्या महिमेभरीत येण्याक बागी भरोस्यान वाट पळोवन रावंक ती कृपा आमकां शिकयता जेजूची कृपा आमकां शिकयता ताच्या येण्याक राखूंक तर मगचे न्हू आमी वेळ पाड कसो नाका आमी वाचता हिब्रेव घरांक बरयल्ल्या 9 अध्यायांत 28 वचन अशें म्हणटा पळय हांगा
थोडी म्हणटा जेजू येना हें तशें अशें जशें येता पूण कशें येता जाल्यार थोड्यांक गोत्तू ना पळय उतार कितें जशें मनशाक एकच फावटी मरूंक निर्मिला आनी त्या नंतर ताची जडटी जाता तशें क्रिस्ताकी समेस्त मनशाचें पाप काडचे खातीर एकच फावटी भेटून दिलो पूण तो परत्यान येतलो पातकोचो नाश करूंक न्हय बगार ताच्या येण्याची अत्रेगान वाट पळोवन रावल्ल्यांक थारान दिवच्या जो कोण जेजूच्या येण्याक राखून आसा तांकां थारान दिवंक जेजू वेतलो आमी पळया तेस्सलोनिकांक बरयल्लें पत्र सांत पावल तें कितें म्हणटा सांत पावलान बरयल्लें पत्र पयलें पत्र 4 अध्यायांत आमी वाचया 17-18 थंय पळया आनी तें बरें वंदू हातांत आसा आमी थोडी उतरां मात्र वाचता सकयल वचूंक जायना उपरांत आमकां तोल पर्यंत जिवन तोरल्यान ताचे सांगाता अंतराळाक क्रिस्ताक मेळूंक कुपाचेर उखलून व्हरतले त्या नंतर आमी सदांच सौम्य सांगाता आसतल्या देखून हें सांगून एकामेकाक बुजया केदें व्हरतें बाग मगचें न्हू उतार वाचया आनी जर त्या मुखार 5 अध्यायांत 6 वचन पळया तेस्सलोनिकांक बरयल्ल्या 5 अध्यायांत 6 वचन आमी पळया देखून हेरां बरी आमी न्हीद काडूंक नजो बगार जागृत आनी चतूर जावंक जाय जेजून तूं म्हणलां जागृत रावा जागेर रावा मागण्यांत रावा मागणें म्हळ्यार कालें देवा कडेन उलोवचें उतरां मुखार उलोवचें आमी उतार केन्ना वाचता उतार नियाळटा तें जावन आसा मागणें तें जावन आसा मागणें तें जावन आसा मागणें आनी प्रकटणे पुस्तक जोहांच्या उगडापणाच्या पुस्तकांत आमी वाचता आनी एक सांगचें जाल्यार हांगा बिज्जे आनी एक आमी वाचता जोहांच्या पयल्या पत्रांत 3 अध्याय आमी कशें आमकां तयार करचें म्हणटा वंदय वाचलें 2 वचन मगच न्हू आतां आमी देवाचीं भुरगीं फुडें आमी कितें जातालें तें आमकां येदोळ पर्यंत उगडापें जावंक ना पूण तें उगडापें जातना देवाक आमी आसा तसो प्रत्यक्ष देखतलो जाल्यार आमी ताचे सारकी जाताल्या म्हूण आमी जाणा हें हांवें तुका सांगलें ताचें तें अशें बरवसलो हर एकलो देव पवित्र तसो आपणाकी पवित्र करून देव पवित्र आमी एका तें वाचता सांत पावल म्हणटा जेजून आमकां ताचें पवित्रपण दिलां तें आमच्या आत्म्यान पूण कुडींत आनी प्राणांत आमी सदांच घाण काडूंक जाय आनी आमी हो बरवसो देवाचेर केदार दवरूंक जाय आमी उसारूंक जाय आमचो बरवसो आनी आमी दुसऱ्यांक उत्तेजन दिवंक जाय आमी पळयता सांत पावल तेस्सलोनिकांक बरयल्ल्या पयल्या पत्रांत 2 अध्यायांत 7 वचन अशें म्हणटा ताणें मेल्ल्यांतलो जिवंत उठयल्या आनी येवनसो आसा त्या क्रोधांतली आमकां निवळटाल्या आपल्या पुता जेजूक सर्गीन दाव तो येतना मेळोवंक कशी आमी आत्रेगन आसात हें तें उलयत आसा आमी दुसऱ्यांक उलयता तशें आत्रेकान राखचें थोडें तुमकां सांगलें मगचें न्हू जुवांचें उगडापण हाच्या मागीर हांव येवच्या शनिवारा जावन शिकूंक सुरू करता हें कन्नडांत इंग्लिशांत हिंदींत हांव कन्नडा इंग्लीश कोंकणींत हांव शिकयतां देखून तुमी पळया तुमची जणवाय उतरांत बांदून हाडा तें बाग जावन आसा आनी सुलभाचें काम न्ही कश्टाचें काम पूण देवाची कृपा म्हाका खंडीत कुमक करतली आनी आशेन आसा तुमी पळयतल्यात आमची पेज लायक करतल्यात व्हिडिओ सबस्क्रायब करतल्यात दुसऱ्यांक शेअर करतल्यात म्हणून आतां आनी एक मूख दोवरचे पयलें आतां आमी तुमी वचूंक पुरो तुमी हांव आयकून वचूंक पुरो रातचेर जेजू मळबार देंवून येता ह्या विशयांत सदावत कातोलीक सभेंत उलयनात हांव तुमकां सगळ्यांक वता हांव कातोलीक सभेंतल्यान भायर आयिल्लें म्हणून 40 वर्साचे प्रायर हांव भायर आयिल्लें हांवें एक पाटी आयकुना एक पाटी मस्कट आसतना एकलो भाव जॉन तो एक्चुली बिलिवर जावन आसलो पूण देवाची आशा काले ताणें येतालो भायर येता ताणें लास्ट तें एक रॅप्चर विशयान शिकयल्लें आसा तें म्हाका समजुना कांय आनी हांव कॅथलीक चर्चांत भायर आयलें म्हाका फस्ट कोणी फुल्ले कॅसेट सेट धरले जुवांच्या उगडापणाच्या पुस्तकांत म्हाका आतां हांव बगता देव कितलें आशेता हें जुवांचें उगडापण आमी शिकूंक जाय कित्याक देवाची खुशी जावन आसा जुवांचें उगडापण पुस्तक थोडी म्हणटात आमकां बेन दिसता वचूंक एक वर्तें बाग जावन आसा हें देणें जावन आसा जुवांचें उगडापण जेजून बापान जेजूक दिल्लें गिफ्ट बापान जेजूक दिल्लें जेजून जुवांक दिलें एका दुता मुखांतर हें दर्शन जुवांक काडलें ताच्या सेवकाक हाडूंक सभेक
मग तर आम्ही वेळ पाड करसर वो बूक वाचतना प्रत्येक बेसांव आसा शिकल्यार वरतें बेसांव आसा आनी ताचें तें जियेल्यार ग्रेट. आतां तुमकां इल्लेशें सांगूंक सोदता रॅप्चर आनी सेकंड कमींग. तुमी परत म्हणटा जेजू येता जेजू येता, दोन फावटी येता जेजू. फस्ट तो मळबार दिसता, तो कोणा खातीर येता? ताचे ते जियेल्ल्या खातीर, ताच्या व्हंकलेक येता. दुसरे फावटी तो येतना ताचे व्हंकले सांगता तो सकयल येता, व्हंकले सांगता ताचे सकयल येता जप्ती करूंक येता, दोन सुंचा नाश करूंक येता. तो पयले फावटी येतना सैतानाक मळबार दिसतना सैतानाक कांयच ना. दुसरे फावटी तो भुमीर पांय दवरतना सैतानाक बांदून 1000 वर्सां बंदीकरांत घालतले, मागीर सोडटले, ते मागीर ताका सस्नाच्या उज्यांत घालतले. पयले फावटी जेजू येतना कोण पुनर्जल्म जावन ताचे ते जियेल्यांत ती मात ताका पळयतली. दुसरे फावटी तो संवसाराक आयलो सगळो संवसार ताका पळयतलो. पयले फावटी जेजू मळबार दिश्टीक पडल्या वेळार ताका वळखली, ताची मात पळयतली. तो कोणा खातीर येतलो? व्हंकले खातीर येतलो, व्हंकल मात्र पळयता वर येता. दुसरे फावटी सगळो संवसार ताका पळयतलो. मगचे न्हू जेजू येवचें खंडीत वेळ पाड करनाकात आनी आमी आमकां तयार करया. आनी जेजू आमकां व्हंकलेक येल्या मागीर भुमींत कठीण संकश्ट येतले 7 वर्सां. चर्च गेल्या मागीर इल्लोसो गॅप आसतलो, त्या साबार लोक क्रिस्ताक वळखतले. मगचे न्हू तुमी जाणां चिप घालतात, ते बरें वाचतात. आज आमी बायबलांत पळयत येता जोवांच्या प्रकटणेच्या उगडासपणाच्या हादीमोनने अध्यायांत हें बरोवन घालां. हें परस आमच्या दोळ्यान आमी पळयत येता. तुमी आज पळयल्यार दमस्कस पोर नासले, इजायाच्या 17व्या अध्यायांत, जेरमाया 49, जफान्यांत पुरो बरोवन घालां. हें बरें जात येता तर बायबल सत न्ही, जेजू सत जाल्यार बायबल सत. मगचे न्हू तुमकां मोस्ट सलाम न्ही हांवें टॉक केल्लें आसा मस्त ते मानी आदी आमचे व्हिडियोन तूं फेसबुकार युट्यूबार जायत्यो कोंकणी टॉक आसात, देखून पळया कितें चालू आसा तुमचें. हांव म्हजें काम करता येता कित्याक पळय म्हाका देवाक लेख दिवंक हांव खंय कॉम्प्रोमायज करूंक अशें ना. आनी हांवें एक टॉक केल्लें आसा तितेरी स्थायी सभा म्हणून, तातूंत जेजू म्हणटा जेजू म्हणटा जुवांक बापान दिल्लें उगडापण जेजूक, जेजून दिल्लें जुवांक. जेजू म्हणटा तांच्या भुरग्यांक की त्या वर्त्या केस्तीक हांव घालतलो कठीण. मगचे न्हू वासा नियाळा सलवासा तुमचें. आमी सरकार येताना आमी कॅथोलीक जावन वचना, आमी जिजस ब्रेड ऑफ लायफ मिनिस्ट्री जावन वचना, जोशुआ जनरेशन जावन वचना, बागा देवाचे पुत्र जावन येता. आज जर सोमेचो ताळो तुमी आयकतात, वेळ तोडो करनाकात, वळखया आनी खंय देवाचें उतर आसा थंय वसा. जर तुमी देवाचें उतरान नात, हांवें तुमकां सांगलें कॅथोलीक सभेंत रॅप्चरा विशयान उलयनात. आमची एक भयण म्हणल्यार पोरू हांव हें टिचींग दितना ना कॅथोलीक पाती येतात, ताका हांवें म्हळें जर ते सगळे पाती येतात थोडे पाती येतात म्हणली. ताका हांवें म्हळें जर ती पाती येतात बरें, तर कित्याक ती दैंत आसात? खातें आनी गोडो सांगता गेल्यार बेरू येता म्हणटात, न्हय कळ्ळें, हेसरू कात्तें येता म्हणटात, हेसरू कात्तें येता म्हणटात, गोडो आनी कात्तें म्हणल्यार. तशेंच पातक आनी सत ओट्टू हांव म्हणना तर बिलिवर चर्चांत पातक, पूण उतराच्या कारणांतलें तें उतरा बिलो शिकोवचें कठीण जावन आसा. इवन थोडे बिलिवर चर्च समानांत हांव सिदा सांगता, जायते बिलिवर चर्च समानांत. तुमी भायर वतना आजापां पळोवन पयशे पळोवन हें पुरो पळोवन वचनाकात. उतार पळया, खंय उतार शिकयतात, खंय देवाचें हजरपण आसा, पवित्रपण आसा, देवाचे सेवक देवाच्या उतरान जियेतात, देवा विशयान शिकयतात, पयशे म्हणनात. जागृत रावा कित्याक आमी अंत्यकाळार आसा. साबार साबांनी मोसत येता, साबार लोक मोसाक पुरते येता. त्या खातीर कितले तुमी उतार वाचतात पळयतात, मातसो मजत मागतात, तुमचे कुड्डे दोळे उक्ते जातात. देव बरें करूं. मगचे न्हू हांगा हर एक आयतारा सकाळीं 9:30 वरार इंग्लिशांत, कन्नडांत, हिंदींत आराधना आसा. कोंकणीन जाय जाल्यार तुमकां हांव शिकोवंक इंगड करूंक हांव तयार आसा. आनी हर एक शुक्रार सकाळीं 10 जावन 1 वरां म्हणसर हांगा पिडेस्तां खातीर दुसऱ्या गणिता खातीर आमी मागता. आनी तशेंच 12 जावन 1 बायबल स्टडी आसा. तुमकां सर्वांक हांव स्वागत म्हणटा. देखून पेज लायक करूंक, युट्यूबार सबस्क्रायब करूंक, शेअर करूंक विसरनाकात. आनी म्हाका नांव मेळना, क्रेडीट मेळना, पयशे मेळनात. देवाच्या सेवेंत तुमी
हात दितात आनी तो खंडीत बेसांव आसा देव बरें करूं.